भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. इसाया प्रवद पुस्तकान 28:60 ओळ 2 आयजाय चॅप्टर 60:2 सगळे उतार म्हज्या फाटल्यान अशे उत्साहाने कर म्हणा. पळे पृथ्वीर अंकर विस्तारला. पळे पृथ्वीर अंकर विस्तारला. पळे पृथ्वीर अंकर विस्तारला. पळे पृथ्वीर अंकर विस्तारला. आणि राष्ट्रांचेर काळोख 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 आणि राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुझे सर्वेस्पर वयर सरता. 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 ताची महिमा तुझे दिश्टीक पडता. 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 ताची महिमा तुझे दिश्टीक पडटा. ताची महिमा तुझे दिश्टीक पडता. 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 जॉन चॅप्टर 8:12 जेसू परत्यान तांचे लेगी उलोवन म्हणालो. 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 हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो. म्हजो पाटलाव करता तो. म्हजो पाटलाव करता तो. म्हजो पाटलाव करता तो. काळोखान चलतो ना. काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो ना. काळोखान चलचो पूण ना. ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो पूण उजवाड ताका आसतलो. जिविताचो उजवाड आसतलो. पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सगळे सांगाता म्हणून जॉन चॅप्टर 8:12 सांगाता म्हणया कित्याक म्हणून अपूर्वाचे वर्ड म्हज्या मोगाचे न्ही. हे उतरांत वर्ती सकत आसा. हे उतार आज तुका जियोंक आदार दिता कित्याक तुजो उजवाड तुज्या मदें आसा. त्या खातीर ही उतार आमकां अशें म्हणटा की प्रत्येक तरान इसाया प्रवाद पुस्तकान 28:60 अशें म्हणटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परसळटा.
तुझं उसवाड आईला उठ पडसळीक सा. प्रत्येक तरान आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 1 सगळे सांगात उसारणी केले 5 पुटी उसारी सकाळच्या वेळा केदार आमच्या मुतेर नेगेटिव्ह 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 भायर वसूंक जायना जायना कितें करचें खंय वयचें कशें जिवचें हे सगळें आमच्या मुतींतले उण्या पळोवन अस्कात काय आमकां सोड नसूंक जाय. आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 1 सगळे सांगात म्हणया उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. आता म्हणा जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 सगळे सांगात म्हणून विश्वासान म्हणया उठ पडसळीक सा. तुझं उसवाड आयला सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. आज त्या घोवाक तुझ्या बायलेक तुझ्या भुरग्यांक सांगूंक जाय सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. तुकाच तू म्हणते राव तुकाच तू म्हण सर्वेस्पराची महिमा तुझेर पडसळटा. सर्वेस्पराची महिमा म्हजेर पडसळटा म्हजेर पडसळटा म्हजेर पडसळटा. त्यातनं आमच्या मतींतले नेगेटिव्ह वचूं दी इल्ले नेगेटिव्ह वचूं दी. म्हज्या मोगाचें परचय साहेब भयण म्हणटाली की प्रत्येक तरां सुमार 10:30 वरां तशें फोन कर ब्रदर म्हाका जीव काण घेवची म्हाका जिवंक नाका म्हाका जीव काण घेवची. बाय वर्सां कितली तुजी कित्याक अशी चिंता आसाय ब्रदर म्हजी वर्सां सुमार 79. बाय कित्याक देवान तुका इतलें लॉंग लायफ दिला कित्याक स्मॉल कारणा खातीर आज टेन्शनान आसाय. ना ब्रदर म्हजी जिवंक जायना. थोड्या वेळा मागणी केले फोनारच बाय जेजून ताचें समाधान तुका दिला. आज कितेंय संवसाराच्या विशयान तूं तकली पाड करून तुजी जिवीत तुजो आत्मा होगडाय नाका. आज तुजो आत्मा मोल अदीक जावन आसा मोल अदीक जावन आसा. पहिल्या कोरिंथीयांत 20:3-16 साम पाऊल म्हणटा पवित्र आत्म्यान बरोवन तूं देवाचें मंदिर आत्मो देव आसा तुज्या भितर वस्ती करून आसा. पण सगळें लायफ आमचें नेगेटिव्ह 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 करून उरचें नाका. कित्याक हर एक देव आमकां बसोवन दिता आसा देव आमकां बसयता आसा. हांव तुजो देव तुवें सांगत आसा. लाखांनी रीण जाला गी करोडांनी रिणाक सांपडलाय गी. आज तुझे मेडिकल क्लियर ना गी खंयची पिडा तुका दोस्तें आसा गी जिवितांत तूं सोलवालाय गी कश्टांत तूं बुडलाय गी तुजी एज उतरते आसा गी स्टेबलर ना गी. आज त्या पावंड्यार तुका रावोंक जायना गी. घरांत म्हणल्यार समाधान ना गी. रीण तशेंच आसा गी. लोन भरूंक जायना गी. हे सगळे दिसपट्टे आमच्या जिवितांत आसलेले समस्या. हर एकल्या जिवितांत समस्या आसा. एका न्हय एका तरिकेचे एका ना एका नमुन्याचे समस्या मनशा कुळाच्या जिवितांत आसा. म्हज्या मोगाचें हे सगळ्या समस्यांतल्यान आमकां निवारतलो आमचो जेजू जावन आसा. त्या खातीर हे उतार उत्साहांनी करया. एक इसाया प्रवक्ते पुस्तक 60 1 आनी 2 बरें कनाच बरो दवरा आनी उसारा. कितेंय आमी चिंतून वरान वरां फोनार उलोवन जायना जायना कितें अशें जालें कितें अशें जालें चिंतच्या बदलाक हे वर्ड उसारा. पळया वेग्गी हे बंदखणी तुमकां सुटका प्राप्त जातली. एक इसाया प्रवक्ते पुस्तक 60 1 आनी 2 परत म्हणटा आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 192 हांगा बरोवन घाला. बरें करून हे वर्ड बरोवन दवरा. दुसरें जुवा प्रमाणे शिकवता 28 वर्ड बरा. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12 सगळे सांगात उसारण म्हणया जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना पण ताका जिविताचो उसवाड आसतलो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उसवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना
पूण ताका जिविताचो वसवाट आसतलो. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो वसवाट, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचना, पूण ताका जिविताचो वसवाट आसतलो. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, ह्या सकाळीच्या वेळार तुजो पाटलाव करतलो. काळोखान सांपडचो ना, काळोखान सांपडचो ना, काळोखान सांपडचो ना, काळोखान सांपडचो ना. ताच्या जिवितांत जिविताचो वसवाट फांकयताय म्हळाय, जिविताचो वसवाट फांकयताय म्हळाय, जिविताचो वसवाट फांकयताय म्हळाय. जिवीत दिवच्या जीवदातारा, आज त्या उसवाडान म्हजे जिवीत उसवाडाय. सोम्या, उसवाड जावन म्हज्या काळजांत ये. सोम्या, उसवाड जावन म्हज्या कुटुंबांत ये. सोम्या, उसवाड जावन म्हज्या जिवितांत ये. सोम्या, उसवाड जावन म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत ये. सोम्या, उसवाड जावन म्हज्या कुटुंबाच्या जिवितांत ये. सोम्या, उसवाड जावन म्हज्या जिवितांत ये. सोम्या, काळोखाच्या सर सांकळेतावन म्हाका सुटका लाभय. सोम्या, सोम्या जेजू, ह्या सकाळीच्या वेळार तुझे भोव भाग्यवंत, पवित्र आनी अमोलीक रगत ह्या वेळार म्हजेर, म्हज्या आत्म्याचेर, म्हज्या चिन्नाचेर, म्हज्या कुडीचेर, म्हज्या मोतीचेर हांव मागून घेता. म्हज्या गांवाचेर, म्हज्या बायलेचेर, म्हज्या पुताचेर, म्हज्या तुवेचेर, म्हज्या सुनेचेर, म्हज्या जाम्याचेर, म्हज्या नातरांचेर, म्हज्या आवयचेर, म्हज्या बापायचेर, म्हज्या भाव भयणाचेर तुझे भोव भाग्यवंत, पवित्र आनी अमोलीक रगत आज हांव मागून घेता. आज हांव मागून घेता. सगळ्या वायटांतावन, सगळ्या सोलवणेतावन, सगळ्या काळोखाच्या पदवेतावन आमकां सुटका लाभय. सोम्या, सोम्या जेजू, तुझे भाग्यवंत रगत म्हज्या घराब्याचेर, हांवें हाता घालच्या कामाचेर, म्हज्या वावराचेर, म्हज्या फुडाराचेर सोम्या जेजू ते रगत वाळून येवं दे. हे रगत वाळून येवं दे. हे रगत वाळून येवं दे. हे रगत पळयता आसतना देवसार फळाफळ घेवं दे. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या जेजू, बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. म्हज्या जेजू, बापान सर पदवी तुज्या हातान दिला. हालेलुया, हालेलुया. हे घडी म्हज्या मोगाच्यान देवान केल्ल्या सर बेसवाक आमी देवाक अर्घ दिवंक फावो. त्या खातीर प्रत्येक तरान किर्तनान आविस्वर 136 वोळ 23 अशें म्हणटा. साम 136 वर्स 23 अशें म्हणटा की आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो. आमच्या कश्टांत म्हाका कळीत आसा सुमार 2006 एक पिडेस्ताक हॉस्पिटलांत भेट करूंक गेल्ल्या वेळार म्हाका आनकी उगडास आसा. म्हज्या मोगाच्यान ह्या पिडेस्ताची प्राय 82 इयर्स. ताचे मुखार म्हूण इतले एक शायन मारतले की, इतले एक शायन मारतले की एक सपीत ल्हान भुरग्याच्या मुखार म्हळ्यार बरी आसा. आनी ह्या भावाक जायती पिडा आसता. हाय शुगर, कोलेस्ट्रॉल, 2 स्टेंट घाला, मात्र ताची सांगता कॅन्सर. इतले पिडेन वळवळट आसा. हे केल्यार ताका जायना, ते केल्यार हाका जायना. म्हज्या मोगाच्यान कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लेम्स खंयचेय खावंक ना. आज जेवल्यार ह्या प्रॉब्लेम आसा, तशेंच एकामेका लिंक जावन ताची पिडा बदलोवन आसता. म्हज्या मोगाच्यान ह्या भावाक हांव मागोवंक गेल्ल्या वेळार हॉस्पिटलांत एक स्मायल, बरें मोगाची ती हांसो. आनी म्हाका एकदम शॉक. हांवें सर इतली पिडा तुवें जिवितांत आसा, इतले कश्टांत तूं जियेते आसाय,
कित्याक तुजे मुखावळींतले परसळून आसा आनी कित्याक बरी हांसो तूं दिवन आसाय. ताकाच म्हणा लागलो, ब्रदर हांव पार गांवांत आसलो, म्हज्या जिवितांत पयले तावन म्हज्या मागण्याचें जिवीत हे बापूर जिवीत हांवें जियेलां. म्हज्या भुरग्यांक बरें एज्युकेशन दिलां, बऱ्या पावंड्यार पावलात, तांकां काजार जाला, नात्रां आसात, सगळे म्हजी नात्रां पर्यंत ती मागण्यांत आसात. म्हजी नात्रां पर्यंत ती मागण्यांत आसात. म्हजे पूत, म्हजे सुनो सगळीं मागण्यांत आसात. कित्याक हांवें कॅरिस्मेटीक पयले तावन हर एक दिसा ह्या बागेवर क्रुसाचेर हांवें दिश्ट लावची. आज हांव पिडेन आसा, मरता म्हणलें टेन्शनच ना म्हाका, बिलकुल ना. हांव एग्री आसा मरूंक, हांव जायते सोंसते आसा पिडेन, हे सगळे कुशीन हांव सोसून घेवन आसा, सोसून घेवन आसा आनी हांव हॅप्पी आसा. ब्रदर आज म्हज्या खातीर माग, कित्याक म्हळ्यार निमाणे श्वास सोडटा आसतना गी म्हजे स्मायल कन हांवें श्वास सोडूंक जाय. पळया एक येवं सोड्या भावाची, पळया त्या भावाचे उतार पळया. मरता पर्यंत ती म्हज्या बायले मुखार, भुरग्यां मुखार, नात्रां मुखार हांसत्या तोंडान हांवें बापाच्या घरा वयच्या खातीर म्हज्या खातीर मागला. दुसरें कांय मागचें नाका आनी कांय मागचें ना. हर एक दिसा कुरीस म्हज्या लागीं आसा, ह्या कुर्साचे दिश्ट घालता आनी संतोष पावता. एवरी डे ह्या हांतरुणान आसताली हांव 3 घंटे कुर्साचे दिश्ट लावन आसा. ताचेर नदर लाया, तुमचे मुखामोळ परसळटले. ही एक उतार देवाचे. साम 34:5. पळया म्हज्या मुखाचेर सेम वर्ड ह्या भावाच्या जिवितांत क्लियर जावन आसा. सेम वर्ड ह्या भावाच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन आसा. सेम वर्ड ह्या भावाच्या जिवितांत आज वर्त्या सत्यान भरते आसा. पळया साम 34:8. साका पळया सर्वेस्पोर कितला बरो वळवळटे आसा. इतली पिडा थंय कुडींत आसा, समस्या कुडी भितर आसा जाल्यार खंयची पिडा ताका पिडा म्हण बोगाना. म्हज्या मोगाचेर स्थेपना जिवितांत फातर इतले पडटाले की सगळे तकली फुटली जावं फुरो रगत भायर येतली जाल्यार त्या व्यक्ती खातीर तो म्हणा लागलो की बापा हांकां बोगशी ते कितें करतात ते नेणा. कित्याक बापाच्या उजव्याक जेजूक ताणें पळयलें. सर्ग उक्तो जालो, सर्ग उक्तो जालो. म्हज्या मोगाचेर हांव 2006 इस्रायल गेलो. मागीर म्हाका खबर मेळ्ळी की तो व्यक्ती मरण पावला. म्हज्या मोगाचेर हांवें ताचो फोटो म्हज्या वॉट्सॅपार पळयल्लो. इतले स्मायली फेस की आपुरबायेचें मरण ताची. सगळीं भायल्या गांवांतल्यान भुरगीं सून नात्र सगळे कुटुंब सांगात हजार जाल्ल्या वेळा ताणें प्राण सोडलो. म्हज्या मोगाचेर जिवीत तितलेंच ह्या संवसारांत संतोषकाय खुशालकाय जिवेवया आनी हर एका वेळार देवा ते आमी जिवीत बांदून हाडूंक जाय. न्हय की हर एक कडेन ते पास्ट नेगेटीव चिंतून बसचें नाका. हांवें पोरे सुकण्याची काणी म्हणली. हांवें प्रत्येक तरान ते सुकणें गेल्ल्या थंय नेगेटीव म्हणल्यार बोस, नेगेटीव म्हणल्यार थैली, नेगेटीव म्हणल्यार पोते उकलो घेवनूच वताले. थोडी जाण आसात 85, 90 इयर्स जालां. म्हजो घोव तसो, म्हजे बायल तशें, म्हजी भुरगीं तशें, म्हजे सून तशें, म्हजे सून मेळो कसो म्हजो पूत बदलालो. ना, तुज्या पुता बदलून सो तुजो जेजू तुजे सांगात आसा ताचेर कित्याक तूं नदर लायनाय. तुजे सगळे घराबे बदलून सो जेजू तुजे सांगात आसा कित्याक ह्या जेजूचे तूं नदर लायनाय. तुजे सगळे फुडार आशिर्वादीत करचो हो जेजू तुजे सांगात आसा कित्याक ह्या सुम्याचे तूं नदर लायनाय. म्हज्या मोगाचेर आमी नदर लायला खाली नांवा खातीर की ह्या काळसाच्या दोळे उक्ते कर, काळसाचे दोळे उक्ते कर. काळसात तावन ते जेजूचे तुवें नदर लायलाय की एक कडी म्हज्या मोगाचेर चिंतून पळोवया. आज पळय ते सुकणें लास्ट हांवें ते स्टोरी सांगली. ते सुकणें ते सगळे बोस घेवनच ते फातराच्या मुळार पडून मेले. आमची जिवीत तशें करचें नाका. सोडया आमी म्हज्या मोगाचेर कितें जालां ते. परतून त्या भावाचें तोंड पळयत आसा तुजें तोंड काळें जाता गे. म्हाका कळीत आसा एक दीस एका फिरगेशेंत म्हाका उडा आसा. हांव मिसाक गेल्लो आनी फिरगेशेंत कितें एक फंक्शन सुमार वर्सां पयलें. ही भयण तिच्या घोवाक म्हणा लागली, भयण तिच्या घोवाक म्हणा लागली पळय तुजी भयणी पळय
तुझी तोंडां पुरा काळी आसात शांती दिता आसतना आमकां पळयत ना गो म्हणटा थंयच गरजेच सोन सोन आसूं दी आमकां कितें करूंक जाय ही गरजेतच पळय म्हज्या मोगाचें न्हय कित्याक म्हळ्यार वांट्याच्या प्रॉब्लमाद्वारे प्रत्येक गांवाच्या आनी भयणीच्या मदीं व्हडली दुस्मानकाय उठली आनी ही भयण म्हणटा गे कित्याक प्रत्येक तरेन त्या वर्साचे मीस आसले सासूमायचे जेवणाक रावनात आनी थंय सिगरचे म्हणटा पळय तुज्या भयण्यांचे तोंडां पुरा काळी जावन आसात पळय इतली दुस्मानकाय आमच्या जिवितांत आजुनूय भर नासा ही दुस्मानकी घेवन आमी खंय वचूंक जाय आज उतार आमकां अशें म्हणटा Psalm chapter 55 verse 22 कीर्तनान 50:5 ओळ 22 म्हज्या मोगाचेर जर त्या दिसा त्या सुकण्यान म्हज्या मोगाचेर त्या ओड सुकण्याचे आवाज आयकल्लो वयसला ताणें सगळे फातर उडयल्ले वयसला नेगेटिव्ह सगळे काडिल्ले वयसला जावं फुडो आनीक 2 वर्सां ते सुकण्याची येताले आमच्या जिवितांत ती वर्सान वर्साचे बोस वर्सान वर्साचे वोसे वर्सान वर्सा नेगेटिव्ह वर्सान वर्साचे अडकळ्यो वर्सान वर्साचे उणेपणा वर्सान वर्साची दुरसोण्यो वर्सान वर्सो राग वर्सान वर्साची कोर्ट केस वर्सान वर्साची 30 खोटी घडिता अजूनही आसात जेजून आमचे सगळे उणेपण ताचेर घेतला सगळे उणेपण या कालवारच्या कुर्सार म्हणलो बाप्पा तांकां बक्षी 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 स्तेफानानी तितलेच म्हणलें उतार वाचया Psalm 55 verse 22 एकडे वाचया आमी तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड तुझे वचे हर एक दिस ते वचे उकल नाका तुझे प्रशारके बरे न्ही तुझे जिविता बरे कुडी बरे न्ही वचे उकलचे नाका आमचे वचे जेजू उकल घेवन जाला कालवारीचे 2000 वर्सां आदी सगळे आमचे वचे ताणे ताचेर घेतला सगळे आमचे वचे ताणे ताचेर घेतला आमकां ताणें सोडयला आमकां ताणें सुटका पयला आमकां ताणें बाचवी दिला सर्गीची वाट ताणें मुक्त केला बापा लागी संबंध ताणें जोड दिला कित्याक आमचो रोग ताणें ताचेर घेतलो आमचो रोग कित्याक मातये प्रमाणे शिकवतान आमकां उतार अशें म्हणटा की आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला कित्याक म्हळ्यार आमी बंदकणीत आसल्या कश्टांत असल्या अस्कतकेन असल्या म्हज्या मोगाचेर वायटाक सांपडल्या तसल्या सुवातेर जेजू आमच्या खातीर कुर्सार मेलो मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 17 सांगाता म्हणून अशें उसाणी करया अशें पूर्ण जालें इसाया प्रवाद्यान सांगलें ते आमचो रोग ताणें आपणाचेर घेतलो आनी आमची पिडा शिडा ताणें वावयली म्हज्या मोगाचेर विंगड पिडे नासले वयसला ही बासोणी क्लेम करा सकाळच्या वेळा ही बासोणी द वर्ड ऑफ गॉड उतार देवाचे ते सोडयता उतार देवाचे ते सुटका लाभयता उतार देवाचे आमकां नितळ करता उतार देवाचे आमकां बाचवी लाभयता उतार देवाचे आमकां सगळ्या वायटा तो निवारता त्या खातीर हे उतार सांगाता म्हणून अशें उत्साहान कर म्हणया आमी अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा तिणें वावयली अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा तिणें वावयली अशें पूर्ण जाले इसाया प्रवाद्यान सांगले ते आमचे रोग ताणें आपणाचेर घेतले आनी आमची पिडा शिडा तिणें वावयली दोनी हात तुमच्या काळजात दवरा खंय आसात दोनी हात तुमच्या काळजात दवरा ह्या परत उत्साहान कर माग्या वेळा आमचो रोग ताणें ताचेर घेतला आमकां सोडयला आमी त्या गुलामपणा परतू रावचे नाका खंयचो रोग कॅन्सर जावं लिव्हराचे समस्ये पॅनक्रियास समस्ये स्टंट घाला की तुका हाय डायबिटीस आसा की ताच्यान की अनेक व्हडलो रोग आसा कॅन्सराक म्हणी किमोथेरपी आसा आनी कितें आसा अनेक व्हडलो रोग जो आसा दुस्मानकाय बेबदेपण अनिश्काळपण मोसोर गर्व हेरा खोडी काडते रावचे साडयो उलयते रावचे प्रत्येक त्या भाव भयणी मध्ये पंगड करून घालचे प्रत्येक तरान आज अनैतिक संबंधान बुडचे आज ड्रग्साचे गुलामपणा सांपडचे प्रत्येक तरान आमी बऱ्या कुमसराक या ऑगस्ट म्हयन्यात तयार जायचे म्हज्या मोगाचेर आमी नितळ जावंक जाय जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 एकडे वाचया आमी जोशुआच्या पुस्तकांत
आविस्वार 3 ओळ 5 म्हज्या मोगाच्यानो ह्या संवसारांत हर एका दिसा आमी सुम्याते होंदोन रावंक जाय हर एक दिसा सुम्याते आमी बळवून जायचे जाल्यार जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 वाचचे आमी आणि फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें आणि फुडें उलोवन जोशुआन अशें म्हळें तुमकांच तुम्ही पवित्र आणि करा फुडें उलोवन जोशुआन अशें म्हळें तुमकांच तुम्ही पवित्र करा तुमकांच तुम्ही पवित्र करा आज म्हाकाच हांवें पवित्र करूंक जाय म्हाकाच न्हय की आमी मोंतीसेमिणीचे फेस्त येता म्हणशे कुमसार राखचे न्ही जावं फुडें तुजें जिवीत वचचें म्हूण भोगता वच एक ह्या सकाळी सांग फादर म्हाका कुमसार जावंक जाय तुझे वचे सगळे कुमसारान जेजूक दिवन सोड कुमसार कृपा मेळटा कुमसार निताळकाय मेळटा कुमसारा द्वारे जेजू तुका बक्षिता मात्र न्ही तुजी सांकळ्यो तुट्टात तुजी सांकळ्यो तुट्टात कित्याक तुज्या मागण्याक वर्ती सकत मेळटा तुज्या मागण्याक वर्ती पदवी लाभता तुवें मागले जेजू आयकता म्हण तुका तुज्या मोतीत बगोवंक सुरू जाता तुजे कोशार्थ तुजे अंतस्करण तुका म्हणटा की देवान तुझे मागणे ऐकला देवान तुझे मागणे ऐकला देवान तुझे मागणे ऐकला म्हज्या मोगाचेनो त्या खातीर आमी अशे उत्साहाने करता आसतना प्रत्येकदा परतून आमी वाचया ते उतार जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 तुमकांच तुम्ही पवित्र करा तुमकांच तुम्ही पवित्र करा कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मदें आजापां करतलो फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मदें आजापां करतलो तुमच्या मोते अचापा करतलो फाल्यां सर्वेस्पर तुमच्या मोते अचापा करतलो देवाक तुझ्या जिवितांत अचापा करूं 10 दीस नाका 10 वर्सां नाका एक घडी नाका म्हज्या मोगाचेनो हांगाचे टेस्टमनी आमी बोआपुरबायचे टेस्टमनी आयकुया कित्याक आज म्हज्या मोगाचेनो कित्याक उतार म्हणटा ते बोआपुरबायन आयकता वयसला म्हज्या मोगाचेनो ते उतरा प्रमाणे चलया आमी त्या उतराचेर आमी जियोवया वाचया टेस्टमनी आमी नॅन्सी म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा हांवें एका व्यक्तीक 20 लाख पैसे जाग्या 20 खातीर दिले लाख पैसे जाग्या खातीर हांवें दिल्ले आनी थोड्या कारणा खातीर म्हाका तो जागो मेळोंक नातल्या कारणां खातीर आनी हांवें म्हजे पैसे पाटी विसारले आनी आपली तरी पूण म्हाका तो पैसे दिनातलो हांव सदांच म्हजे पैसे पाटी मेळच्या पाटी मेळचे 2:45 तान 4 o'clock आराधनात या भावा खातीर मागताली सम्या या भावाची काळीस मन ऊस वाडाय कोणी ते कितेंय म्हणू ते आयकनातले ते या कोणे कोर्ट केस म्हणला जावं फुरो इवन कोर्टान केस घाल या कंप्लेंट दी तिने सम्या लागी मागले सम्या तुका कळीत आसा हांवें ह्या व्यक्तीक पैसे दिला ह्या व्यक्तीचे काळीस मन ऊस वाडाय जावं फुरो त्याने कोणा दिला तो फसला जाला ताची वाटूक ते कर पळय तिचे मागणे प्रत्येक तना म्हज्या मोगाचेर निताळ काळजांत तूं कितें मागताय देव तुझे मागणे आयकता निताळ मोनाची कितली भागी टेस्टमनी कंटिन्यू करूया आणि अशे सदांचे बरी मागण्यार असताना त्या दीस ब्रदरान अशे अनाउन्स केले की एका व्यक्तीचे पैसे येवंक आसात आणि ते पैसे एका हप्त्या भितर ते तुका देव फावो करतलो म्हणून ब्रदरान अनाउन्स केले आणि म्हाका अशेंच म्हज्या जिवितांत घडले एकच हप्त्या भितर आजा पितरान त्याच रितीन म्हाका म्हजे 20 लाख पैसे एकच हप्त्यान पाटी मेळ्ळा म्हज्या मोगाचेर इम्पॉर्टंट जावन तुजो जेजू म्हज्या मोगाचेर हांगा पळय मातये प्रमाणे शिकवता 5:8 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 8 नितळ मोनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो पण नितळ मोनाचो देवाक रूपरूपी पळयले वय म्हज्या मोगाचेर आज प्रत्येक ह्या ब्रेस्तराच्या दिसा आमचे सगळे समस्ये जेजू कळीत आसा त्या खातीर नितळ मोनाची नितळ काळजाची आमी जावया हर एक हाता गेल्ले काम आमचे पोंताक जरूर पावतले जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 परतून निमाणे घडये हे उतर वाचता आसतना आज आमकां समी नितळ करया दैवी सकत दिसान दीस आमी अनुभव करूंक फावो जातले आनी फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुम्ही पवित्र करा तुमकां म्हाकाच पवित्र करूंक जाय हांवें नितळ जावंक जाय म्हाकाच पवित्र करूंक जाय मुखार कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मोदें अचापा करतलो देवाच्या हातांत आसा अचापा देवच एक अचाप जावन आसा त्या खातीर अचापा सोदीचे जाला ओन्ली तुज्या सोम्याते तूं बळवंत जावं राव प्रकाशाद्वारे अजापा न्ही
ओनली तुझो जेजू येवकरिस्ताचो जेजू ताच्या मुखार बस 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 तुझे जिवीत एक अजबाचे जग बदलतले. आमेन. सगळे आमचे दोळे धांपया, आमचे हात दुखते दवरया आनी गायनाद्वारे मागया वळा. गायन म्हणटा आसतना सगळ्यां खातीर आमी मागया वळा, हर एकल्या खातीर मागया वळा. समेची दैवी सकल जाणकले अनुभव करया वळा. वॉइस में अच्छे सो हालेलुया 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 म्हज्या सुम्या आज मागता ल्हाना भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर तांकां आशिर्वादीत कर. ताच्या फुडार नंदनसो कर. कामांतल्यांक बरी कामां मेळूं दी. कोणा इंटरव्यू आसा त्या इंटरव्यू पास जावं दी. फुडारान स्टक जाला ताची वाट उक्ते कर. प्रत्येक कोणाची काळजां धरून आसा तांची काळजां मोवाळाय. नितळ मनाची कितली भागी सर्वीस पळय देव तांकां पळोवंक मेळटलो. नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. म्हज्या सुम्या आमकां नितळ मनाची कर आनी तुका पळोवचे बाद ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा आमकां फावो कर. प्रत्येक तरान ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तुका पळोवचे बाद आमकां फावो कर. आयुश्यांत आसल्यांक, वेंटिलेटर आसल्यांक, मरणाच्या कणेर आसल्यांक, कॅन्सरान वळवळटल्यांक, डायलिसीस पिडेस्तांक, प्रत्येक तरान ओपन हार्ट सर्जरी आसा. कोणाक आज हार्ट अटॅक जाला, एक्सिडेंट जाला, खंयचें ऑपरेशन आसा, गँग्रीन जाला, ताचे कूड कुस्तें आसा. ये जेजू आपूण स्पर्श कर, तू रक्तान नितळ कर, ब्लस कर, एनॉइंट कर म्हणून ह्या वेळार जेजू तुझ्या लगे परतून आनी परतून आनी परतून मागता जेजू. तुझे दैवी स्पर्श ह्या सकाळच्या वेळा जाणेकलो रोसव करो. त्या वेळा कालवारीचे अमोलीक रगत जेजूच्या बागेवर कुर्साद्वारी आज जाणेकला सुटका आणि सर्व जेजूच्या बागेवर कुर्साद्वारी तुवें हातात घेतले काम ते पोता पावदी. जेजूच्या बागेवर कुर्साद्वारी देवसला ते जिवितान काम करून पदवी ना पदवी ना पदवी ना. जेजूच्या बागेवर कुर्साद्वारी तुवें जैत तुवें जैत तुवें जैत प्राप्त जावं दी. आमेन. We worship you, Lord. Glorify your name, Lord. महिमा, वाकडी, स्तुती, भोगला, पदवी. Hallelujah. मगाशनो जाणेकल्यांक जेजू मोठ्या दैवी सत्यान भरला. उतार तुम्ही सगळ्या रिपीट केला, परतून परतून उसारला. ते उतारच आज तुमकां भलायकी दिता, ते उतारच तुमकां गुण करता. ते उतार सगळ्या समस्या सगळ्या सुटका आनी सलमान लाभयता. हे मागणे तुम्ही आयकला तुमच्या इश्टांक फ्रेंड्सां धाडा. तशेंच सकाळी आमच्या रायज विथ जीसस तरणाट्याक ते 15 मिनटाचो व्हिडिओ आसा. म्हज्या मोगाच्यानो हे 15 मिनटां मागणे तुमच्या प्रत्येक तुमच्या भुरग्यांक पळोवंक दिया. इंग्लिशान ते पळोवंक दीत आनी दैवी सकत रिसीव करूं दीत. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरा अनाउन्समेंटींग अशी आसा की आज ब्रेस्तार सांजेर प्रत्येक तरान 2:45 to 4 o'clock डेलिव्हरन्स सुटके खातीर विशेष आराधन भाग्य. त्याच्या मागीर 4 to 6 कावन्सिलींग आसतलें आनी विनवणी खातीर सक्रामेंत बाय दवरतले. 7 to 6:30 to 7 मीस 7 to 9 सगळ्या पिडेस्तां खातीर विशेष आराधनान मागणे. ह्या जाग पिडेस्त तकले हात धरून विशेष मागतलो. तुमची बांद सांजे येता तुमचे पॅटिशनां बरोवन हाडा. आमी मागतले देव तुमकां व्हरत्या आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी भरतलो. फाल्यां प्रत्येक तरा आमच्या मध्यानपरा लायव्हाचेर काकुती खातीर माग्या, काकुती खातीर माग्या. कित्याक देव आमचो विस्वासी काकुता दया दीस तुमचो आशिर्वाद जावं दी. म्हज्या मोगाचेनो विनालय रेसिडेन्सी रिट्रीट सुखान आसा थोडीच नांवां आसात. कोणाक येवंक आसा 9226948264 ह्या नंबराचेर तुमी व्हॉट्सअप करात. प्रत्येक तर 22, 23, 24 ह्या म्हयन्यान येया. हे 3 दीस समय सांगत रावा. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन.
प्रेज द लॉर्ड. मुंबईतावन एकली बायन आपल्या दुयेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा मुजें धूव न्यूझीलँडच्या रेसिडेन्सी विजाक एप्लाय करनासलें आनी एप्लाय करन जाल्यारी 5 म्हयने जाल्यारी ताका विजा मेळों नातली. तवळ ताका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना आनी तक्षण ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर साम चॅप्टर 77 वर्स 1, जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान आमी उसार नासल्या, मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत दिंबयेर पडोवन आमी मागून आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतराद्वारी ताका एक पयलेंची विजा ताची मुगदोनच्या पयलें एक बऱ्यांतली बरी विजा ताका फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या दुवेच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीत ना ते वर्तें गोठ हांव तुका सांगतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपलो पूत शॅननाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत 10व्या क्लासींत CBSE शिकोवन आशिल्लो आनी ताणें एग्जामांत बरे मार्क्स काडचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजो पूत सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्ल्या, मात्र न्ही म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर हांव सदांच पवित्र सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं कळनासतना हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताक 82% मार्क्स फावो जाल्यात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7. दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचें कोटें. प्रेज द लॉर्ड. एलीज म्हणली बहीण कासरगोडतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका शुगराची पिडा, HP उणें जावचें आनी कितेंय फूड केल्यारी एसिडिटी जावचे समस्या आशिल्ले, कितलें वखद केल्यारी तें गूण जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं आनी तशेंच डाक्टरांनी म्हाका एंडोस्कोपी करूंक सांगलें. तरी हांवें देवाचेर भरवसो सांडूं ना. हांव सदांच व्हडा भावार्थान पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत म्हाका ह्या पिडेतावन गूण कर देवा म्हणून देवाक उलो मारून हांव मागोन आशिल्लीं आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका एंडोस्कोपी करची गरज ना. सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजून म्हाका आपूण गूण केलां. आतां म्हाका कितेंच पिडा ना. येदी व्हडली आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14. सर्वेस्पोरा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो, म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो पूत अन्वेत आनी ताका हेवी लायसन्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नाशिल्लीं. तशेंच ताका भायल्या गांवांत एक काम फावो जावचे खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन ताका भायल्या गांवांत एक काम फावो जावचो अवकाशय फावो जाला. सदांच आमी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान ताचे खातीर आमी मागोन आशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतराद्वारी आनी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू मारिफात आमी मागल्लें आमकां फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 77 वर्स 1. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता.